प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाक आमी अर्गां दिता हांव सगळीं देवा अर्गां दिया कित्याक देव आमचो व्हरतो देव ताका अर्गां स्तुती पावो येदोळ म्हणून सर ताणें आमकां जिवन दवरलां आज हें उतर आयकूंक उतर सांगूंक ताणें आमकां एक अवकाश दिला त्या देवाक सदांच स्तुती अरदान त्या देवाचेंच उतर आमी उलयता आज रोमागरा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1:21 वाक्या मुखार कितें सांगता ताच्या पयल्या 18 वाक्या मुखार सांगता पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरतल्या देव बिरान नातलेल्या मनशांच्या सोर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देंवन आयलोलो आतां दिसून येता। पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरतल्या देव बिरान नातलेल्या मनशांच्या सोर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देंवन आयलोलो आतां दिसून येता। देवाचो क्रोध खोटेपणाचेर आशिल्ल्यांचेर दिसून येता कित्याक सताक ताणें कितें केलां ताणें कित्याक देवा विशयांत मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी त्या देवानूच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां। सत तांणी धांपून धरलें आनी सत नातलें तांणी परगट करून सुरू केलें देखून देवाचो क्रोध मनशा कुळाचेर देंवन आयला म्हणून हांगा बायबल सांगता। तर सत म्हळ्यार कितें? सत म्हळ्यार कितें? हांवच वाट सत आनी जिवीत। हें सत आनी ही वाट हें जिवीत परगट केल्या शिवाय दुसरेंच कोण परगट करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक सोडून देवाचें उतर सोडून जेजू क्रिस्ताक सोडून दुसरेंच कोण परगट करता तें फटी। बायबलांत नातिल्लें कितें आमी उलयता तें पुरा फटी कित्याक बायबल आमचो आधार जावन आसा आनी बाकी आमी उलयता तें संवसाराचें जावन आसा बायबलाचें उलयता आत्मीक जावन आसा। देखून आमकां कोणीय सांगता की बायलें तें आसा हें आसा हें आसा तें आसा ती संप्रदाय हे संप्रदाय हें पुराय व्यर्थ कित्याक आमकां दिला बायबल। आमी आतां पळयता की हर एका जातीक तांचे म्हळ्यार बूक आसात आमी पळयता पूण आमकां बायबल दिला। आमी क्रिस्तांव वयस जाल्यार खरे क्रिस्तांव वयस जाल्यार आमी बायबलाचें अनुसरण करीचें। कशें तो दुसरो लोक तांचे बूक घेवन तांचे त्या बुका विशयान उलयता आनी त्या बुका विशयान लोकांक सांगतात जाल्यार आमकां कित्याक आमच्या बायबलांत विशयान सांगूंक लज? आमी कितें केलां आज मस्त आमी कितें केलां बायबल आमी पोंताक दवरला आनी आमचेंच म्हणलें संशोधन आमचेंच म्हणलें संप्रदाय आमचेच म्हणलें थोडे संगती आमी मांडून हाडल्यात आनी लोकांक शिकयता आमी जावन तातूंत पडोन आसा। उपादेश पयलो कितें सांगता आमकां देव निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 20 देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सरस्पोर तुजो देव तुका इजिप्तांतल्या गुणापणांतलो घरांतलो भायर हाडुल्लो तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही। मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचेर रुपणे करिनाका जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वीचेर धरणी बांदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूंचेर तुवें तांकां नमस्कार करचो न्ही वा तांची स्तुती करची न्ही कित्याक हांव सरस्पोर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसिनातलो देव म्हजो द्वेश करतल्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत गुन्यांवाची शिक्षा बेजाशी करतलो पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांचे 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो। आमकां ल्हान आसतना कितें शिकयतात 10 उपादेश खंयचे म्हणून 60 भुरगीं उठ्ठात एकानिजा देवा मान दी म्हणून आमकां एकानिजा देवा मान दी म्हणून कोण सारकें शिकयतात की सारकें शिकयत जाल्यार हे सगळे मुर्ती आशिल्ले आमच्या जाग्यांनी आमच्या घरांनी आमच्या आमी वर्सभर आराधना करता जाग्यांनी ते सगळे कारणां भायर उडयता पूण हें पयलींचें आमकां कोणी शिकयनात। एकानिचा देवा मान दी कसो मान दिवचो पयलीं तें शिकय ते दाडा सारको उपादेश पाळ्ळे बरें जाता। देखून वो श्राप आमी पाळिनात जाल्यार वो उपादेश आमी पाळिनात जाल्यार आमी श्रापीत जाता कित्याक हांगा बायबल खुद्द सांगता पळय हांव सरस्पोर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्या सोंसिनातलो देव म्हजो द्वेश करतल्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांची शिक्षा बेजाशी करतलो
पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक तांचे 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. तर हांगा देवाचें उतरच सांगता आमकां, आमी आकाशाच्या सुकणी सावजांक आमच्या हातान गेल्या प्रत्येक कितें म्हूर्त सांगता वळे, खंयचेय वस्तूंचेर रुपणें करिनाका, मुर्ती वा कसलें मनशांचेर रुपणें करिनाका. वय हे सगळी रुपणी करून आमी तर आराधन करता जाल्यार, आमी त्या जाग्यार दवरता जाल्यार थंयसर देवाची महिमा परगट जायना. आमी व्हडले पातकां करता. पयलो उपदेश मोडटा. पयलो उपदेश मोडल्यार आमच्या सगळ्या जिवितांत आमकां श्रापूच शिवाय दुसरें कांय ना. कित्याक हांगा बायबल सांगता, हांव सांगना. बायबल कितें सांगता तें सच जावन आसा. बायलें कितें आसा तें पोटकिरे काणयो जावन आसात. मनशांनी केल्लें, मनशांनी बरयल्लें, मनशांनी केल्लें. थोडे जाण सांगतात तें बायबल बरयलो मनशांनी, वाय बायबल बरयलो मनशांनी. पूण बायबल बरयलो पवित्र म्हणजे प्रेरण, आनी तो चारय वांजलिस्तांनी एकच बराबर एक सारकें बरयलां थंयसर. हांगा एकल्यानी एक ताणें एकल्यान आनी एकल्यान बरोबर बायबलाक एड करूंक ना. बायबलाचें बायलें आसा तें तुजें स्वंत जावन आसा. बायबलान कितें आसा तें सगळ्यांचें जावन आसा. देखून बायबल अनुसरण करताय तुका शिराप आनी आशिर्वाद लाभतलें. देखून सांगा, आमी आतां मनशा कुळाचेर देवाचो क्रोध देंवन आयला म्हणून रोमाकारां पयल्या पात्रांत आमी वाचलें, पयल्या अध्यायांत आमी वाचलें. नीज जावन पळोवंक गेल्यार तेंच कित्याक खंयसर देवाचे उपदेशान पाळिना, खंयसर मुर्ती आसात थंयसर देवाची महिमा देंवन येना. थंयसर खंयचेंच बरेंपण ना. तूं कितलेंय मिसा वच, कितलेंय आराधन कर, कितलेंय तूं वच, थंयसर देवाची महिमा देंवन येना. देवाची महिमा खंयसर जेजूकच तूं मान दिताय, आनी खंयसर ताचे शिवाय दुसरें खंयचेंच तूं ताचे मदीं हाडिनाय, थंयसर मात देवाची महिमा परगट जाता. कित्याक म्हळ्यार बायबल सांगता, सतस आत्म सांजवार वांजला त्या 16 सांगता, सतस आत्म तुमचेर आयल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक वर पावयतलो. तो आपल्या दिसता कांयच सांगचो ना. तो फुडें जावचे संगती तुमकां कळीत करतलो, आनी तो कितें कळीत करता तो सगळें म्हजे तावन घेतलो आनी म्हाकाच महिमा दितलो. जेजू सांगता हें उतर. हालेलुया. कोणाक महिमा मेळटा? जेजू क्रिस्ताक महिमा मेळटा. पूण आमी कोणाक महिमा दिवंक येता? आमकां तें जायजें, हें मध्यस्थ जायजें, तोसो मध्यस्थ ताका आमी जायजें. खंयची मध्यस्थाची आमकां गरज ना. कित्याक देव आमचो बापूय, आमचो रचणार. आमच्या रचणाराक लागीं वचून आमकां कोणाकी आमकां घेवन वचची गरज ना. कित्याक आमचो देवान संवसार इतलो मोग केलो, ताणें एकल्याच पुताक अर्पीत केलो म्हूण बायबल सांगता. तर त्या एकल्याच पुताक अर्पीत केल्या ताका सोडून आमी खंयच्या आनी खंयच्याक आमी वचून मध्यस्थाचें तें जायचें हें जायचें म्हळ्यार देवाची महिमा देंवन येना. कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्म खाली जेजू क्रिस्ताक मात्र महिमा दिता. पवित्रत्म खंयसर ना, थंयसर कांय देवाची महिमा परगट जायना. कारण कितें? जेजू क्रिस्ताक मान मेळ्ळ्या शिवाय, जेजू क्रिस्ताक तूं ताका आदार ताका वयर काडल्या शिवाय ताचें नांव तुका खंयची महिमा परगट करूंक जायना. देवाची महिमा खाली जेजू क्रिस्त आसा थंय मात्र परगट जाता. आनी पवित्रत्म तुका देवाची महिमा परगट करूंक तुका आदार दिता. आनी पवित्रत्म खाली जेजू क्रिस्ता मात परगट करता शिवाय दुसरे खंयच्याकी परगट करिना. देखून आतां कितें सांगता देवाचें उतर रोमाकारां बरयल्या पयल्या पात्रांत पयल्या अध्यायांत. कित्याक देवा विशयान मनशान समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता. आनी तें देवानूच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां. संवसार रचलेल्या लागायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सृश्टीक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडटा तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पाद ना. वय देवान सगळें कळीत केलां, करयलां, सगळ्यांक दिसता. ही पृथ्वी कोणें रचल्या, आकाश भुमी कोणें रचलां, दर्यो सूर्यो हें पुरो कोणें रचलां? हें पुरो देवान रचलां. आनी देवाची सगळी विचित्र कृत्यां हें पुरो प्रकृती पळयतना आमकां दिसता. ताची महिमा परगट जाली आमी दिसता आमकां. पूण तें सोडून ताचें तें आसत आमी सोडून आमी अनितीक आनी सत नातल्याक आमी फॉलो करता, आमी पाटलाव करता जाल्यार आमचे दोळे कुड्डे जाल्यात. आमचे दोळे कुड्डे जाल्यात. कित्याक थंयसर एक आत्मीक कुड्डेपण आसा. हें कुड्डेपण गेल्या शिवाय स्पश्ट आनी हें कुड्डेपण वचचें जाल्यार आमी हे हांगा पयलो उपदेश कितें आसा तो पाळीचे.
मूर्ती या कसलेच रूपणे करून तू आराधन करी नका. आम्ही एकेबडी वाद करतो, एकेबडी आम्ही सगळे आम्ही एकामेका आम्ही तर्क करतो. तुझ्या म्हाका विचारलें आसा तुझ्या घरा तुझ्या आवयचो फोटो ना. अरे आवयचो फोटो आसलें हांव आवय बागसून आराधन करता गी. तर आम्ही आराधन करता, आम्ही आराधन करिना, आम्ही काल ताका मान दिता जाल्यार तूं सकाळी जावन सांजे म्हणसर कित्याक बसून ते जपमाले करताय तूं, कित्याक सकाळी जावन सांजे म्हणसर त्या मनशांक मान करचें की तुवें आराधन करचें. मनशां कडेन कोणा कडेन मागोवंक तुका परमिशन ना. देव एकल्या कडेन मात माग, तुका कितें मागताय हांव दितलो म्हणून जेजू क्रिस्त सांगता. हालेलुया. आनी मागीर आमी बेश्टेन तरी आमी काणयो घडटा, आमकां तें बरें जालें, आमकां हें बरें जालें. ना, तें पुराय रॉंग पटी. कित्याक म्हळ्यार सैतानाक असली पदवी आसा, तो तुका असले चमत्कार करून दाखयता की तूं कस तेंच करी जे म्हूण तो ताच्या इच्छा तो तुज्या मुतीन घालता, तेंच करी जे म्हणून. आतां पळय हांव तुमकां बरें सांगता, हांगासर कितें आसा पळया. ताणें कितें सांगता, आमी सडा वचून आमी कितें करता, आमी बायबल सोडटा, बायबलांतले बायलें धरता. बायबलान कितें वॉर्निंग दिलां, आमी बायलें तें पाळटा. फेस्तां परबो हें सगळें आमी धरना आसा. हें सगळें धरना आसा. कित्याक हें धरना आसा? हांव सांगना फेस्तां नाकात म्हणून, पूण जेजू क्रिस्ता दिवचो मान तूं कोणा सांताक सायबिणीक तांकां हांगा दिवंक खंय वताय. आनी हांगासर जेजू क्रिस्ता खातीर तुका 1 घंटो भर तुका ताचे लागीं मागणें करूंक या ताका आराधन करूंक तुका टायम मेळना. सैतानान करचीं कामां सगळ्यांच्या जिवितान 16 जाणांच्या जिवितान इंच सैतान तुका बडकायता. सोर येता सांजो वंजला 10 सांगता तें सोर येता, सोरूंक बाड करूंक आनी नाश करूंक. हांव आयलां जिवीत दिवंक भरून वमत सर जिवीत दिवंक म्हूण आयलां म्हूण जेजू क्रिस्त सांगता. तर सोर आनी सोरचें घालें. तुजे पयशे जाय गे, तुजें भांगर जाय गे. जायते जण सांगतात की तो आमचे रिश्ते संबंद सोरता, तें सोरता, हें सोरता, आमकां बायलेतान गोवा विंगड करता. तें बायलेतान गोवा विंगड करता तें खरें केदाळा. तूं उपादेश पाळिना जाल्यार, तूं देवाच्या वाटेन चलना जाल्यार, बायबल अनुसरण करना जाल्यार खुद्द बायल गो विंगड जातात. देखून आज 17 आय दवरचे, आयच्या ह्या उतरां मान दिवचे. पयलो उपादेश आमी करेक्ट सारक्या रितीन पाळीचे. आमकां कित्याक जायचे मूर्ती आमच्या दोळ्यांच्या मुखार हजारांनी करोडांनी खर्च करून आमी मूर्ती करून आमच्या इगर्जेनी आमच्या जाग्यांनी दवरता. तोच पयशे व्हरून एका अनाथ आश्रमादी, वृद्धाश्रमादी, या म्हाताऱ्यांच्या आश्रमादी तुका आशिर्वादाचो पावसच पडटा. तुका मूर्ती करूंक सांगलां हांवें थंयसर. हें पुरा कुड्डे दोळे कुड्डे जाल्यात देखून तशें जाता तें. कित्याक म्हळ्यार सैतानान करचीं कामां तशींच. देव सर्वज्ञानी, सर्वव्यापी, सर्वशक्तिमान, ताची मूर्ती करूंक तुजे कडेन जायना. इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत अध्याय 66 1 ते 3 थंयसर बरयलां, आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजें पांयसण. तुमी कसलो जागो म्हाका तयार करतात? आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजें पांयसण. सरस्वर अशें म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजें पांयसण. म्हजे पासत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत? म्हज्या विश्वास जागो कसलो जायत? ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो. वय ह्यो सगळ्यो म्हज्यो म्हणटा सरस्पर. पूण हांव कालत्या दुख्खे सत्म्याच्या मनशांचेर, म्हज्या उतरां मुखार थरतल्या मनशांचेर हांव नदर घालता. म्हजी वय नदर घालता. देखून आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजें पांयसण. देखून सर्वशक्तिमान देव, सर्वज्ञानी देव, सर्वव्यापी देव तो खंय निवास करता? तुमी जावन आसा देवाचें मंदिर. आनी देवाचो आत्मा तुमचे ते निवास करता. बायबल सांगता कोरिंथीकारा बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर देवाचो आत्मा तुमचे ते निवास करता. आनी जो कोण तो मंदिर नाश करता, देवी ताका नाश करता. देव नाश करता म्हळ्यार अशें ताका लगाड काटा मारता म्हणे ताचे तो आत्मन आसना. आत्मनातलो मनीस निर्जन जावन आसा. क्रिस्त तुजे थंय जियेता वय जाल्यार क्रिस्ताचो आत्मा तुजे थंय आसा म्हळ्यार क्रिस्त तुजे थंय जियेता. सांपल सांगता, म्हाका क्रिस्ताचो कुर्सा येयला, हांव जियेना बगार, जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. देखून क्रिस्ताचो आत्मा आमचे थंय ना जाल्यार आमी निर्जन, बंजर, सुवात, डेझर्ट म्हणटा ताका. देखून आमचे कडेन कांय ना, आमी खाली.
देखो जेजू रावता देव रावता आमच्या काळजांत शिवाय व्हड व्हड केल्ल्या भावनांनी थंय रावना. आमकां जाय जे एक शेल्टर एक काल एक आराधन करूं जागो जाय जे थंयसर तुका खोरडांनी केल्ले मुर्ती दवरच्यो म्हणून बायबलान बरोवना. बायबल ताका स्ट्रिक्ट ऑब्जेक्शन करता. कित्याक सांगता म्हळ्यार बायबल खंय सांगता सुमार कडेन सांगता थंयसर हांगा मुखार पळया. देवाक ते वळखतले अध्याय 1 रोमाकारान आनी 21 वाक्या मुखार. देवाक ते वळखतले जाल्यारय तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वर्गा दिवंक ताणें इन्कार केलें. अशें जाल्यार सर तांचें चिंता व्यर्थ जालें आनी तांच्यो दाड्ड्यो मती अंधकारान भरले. पयलो उपदेश कोण पाळिना हेंचो उतर ताका लागू जाता. तांचे मती दाड्ड्यो जातात कित्याक मुखार थंय बरयलां. तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या सुकण्याच्या मनजातीच्या आनी जीवदाळीच्या रुपणांनी बदलून घेतली. ह्या ताच्या पिशेपणा लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवण्या आदीन देवान तांकां सोड सोडल्यान. अशें एकामेका मान होगडावंक कारण जाता तसल्यो करून ती आदारूंक पावली. वय हांगासरान पळयलें अमर देवाची महिमा मुर्तींनी मनशाच्या सुकण्याच्या मनजातीच्या जीवदाळींच्या रुपणांनी तांणी बदलून घेतली. हे खंयसर चलता आज मोगाचें न्हू खंयसर चलता हें आज. आमकां कळीत आसा हें सत वय म्हूण आमकां कळीत आसा जाल्यारय आमकां सोडूंक जायना. कित्याक आमी संवसारा बी येता आमी देवा बी येना आमी मनशां बी येता आमच्या पुर्वजां बी येता. आमचें आवय पळय आसा जाल्यार आमची भाव भयणी जाल्यार आमचे बायल तांकां बी येता आमी. म्हज्या की चड आवय बायणचो भाव भयणीचो बायल भुरग्यांचो मोग करता तो म्हजो शिश्य जावंक योग्य न्हय. तो म्हजो शिश्य जावं योग्य न्हय म्हणजे जेजू ख्रिस्त सांगता. देखून तुवें देवाक एकच देवाक तुवें देवाचें उतर तूं पाळटाय तें घट्ट धर. आनी ना जाल्यार तूं संवसारांत तूं खाली संवसाराचें आयकत जाल्यार संवसार तुका खंयचेंच बरें दिवंक शकना. ताका खातीर जेजू कितें सांदूच्या वंजलांत अध्याय 14:27 सांगता हांव तुका समाधान दिता हो संवसार तुका समाधान दिवंक शकना. तुवें भिवचें न्हय तुवें घाबरचें न्हय म्हजें समाधान तुजें तें आसूं दी. आज कितलींशीं घरां समाधान नासतना वळवळटात. कित्याक जेजू क्रिस्ताक मानना. जेजू क्रिस्ता पयलो स्थान ना थंय. मुर्तींक सांतांक भक्तांक तांकां मान मध्यस्थ जायचे म्हणटाय. जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचे मध्यस्थ. ती मदीं बरयल्या पत्रान बरयलां थंय रोमाकारा बरयल्या पत्रान ती अध्याय 8 थंय सांगता. खंय अध्याय 8 सांगता थंय तो आमचे पसत विनंती करता म्हणून. तर मध्यस्थ कोण जालें. अध्याय 31 अध्याय 8 रोमाकारा 31 वाक्य ते मुखार सांगता. तर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरोध रावत. देव आमच्या पक्षांत आसात कोण आमच्या विरोध रावत. तर इतलें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनीक आमी कितें म्हूण येत. रोमाकारा बरयल्या पत्रान अध्याय 8:31 जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध कोण रावतलो. आपल्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरनासतना आमी समेस्त बसत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवय हेर सगळे आमकां दिनासर रावत कसो रावत. देवान विसरलेल्या विरोध पिरियड मानतलो कोण. ते नितीवंत म्हूण देवच पैशाल दिता तर तांकां गुन्यांगार करूंक कोणाक सांगत. क्रिस्त जेजू मेलो जीवन जाला देवाच्या उजव्या बसला तो आमचे पसत विनंती करता. हालेलुया. तर कोण विनंती करता आमचे पसत. आमचो मध्यस्थ कोण. ती मदीं बरयल्या पत्रांनी बरयलां तो आमचो मध्यस्थ म्हणून. देखून तो सर्ग आनी पृथ्वी मध्ये मध्यस्थ तो आमचो देव तो आमचो बाप तो आमचें सर्वस्व जावन आसा. कित्याक इसायप्रावाच्या ग्रंथांत थंय बरयलां सर्व ताचें नांव सर्वशक्तिमान शाश्वत पिता अद्भुत परमार्थदाता शांतिका शासक शाश्वत पिता म्हळ्यार सशनाचो बाप तें ताचेंच नांव. देखून इतलें आमकां कळीत आसा तरी की आमी करूंक वचना कित्याक आमी आमच्या मालगड्यांक भियेता. आमच्या मालगड्यांक भियोवन आमकां सर्गाची वाट आमी बंद करची नाका. देवान आमकां दार उक्तें करून दवरलां. जेजू क्रिस्तान आमकां तीच वाट सत आनी जिवीत दुसरी वाट ना सत ना आनी दुसरें मार्ग ना आमकां जिवीत ना. देखून जेजू क्रिस्त एक जावन आसा तो आमकां सशनाचें जिवीत दिता. देखून आमी ताकाच अनुसरण करूंक आसा ताचोच आमी उपदेश पाळूंक आसात. देखून कितें सांगता तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्याच्या मनजातीच्या आनी जीवदाळीच्या रुपणान बदलून घेतली. ह्या ताच्या पिशेपणा लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवण्या आदीन देवान तांकां सोड सोडल्यांत. अशें एकामेका मान उगडावन कारण जाता तसले करून ती आदारूंक पावली. देवा विशयांतले सत ताणें पोट म्हूण काडलें
रचणारा बदलाक ताणें रचनेकारा दान करून ताची सेवा केली. देवाक मात्र स्तुती पावो. आमेन. वय रचनेकार दान केलें. आज कितें तूं आतां करताय, कितें सगळें तूं आतां तयार करून वयर दवरता, आलतारीर दवरताय, ती रचना तुज्या हातान केल्ली कृती जावन आसा. ताका बागोवन नमस्कार करशी. पयलो उपदेश तूं मोडटाय. पयलो उपदेश मोडल्यार शिराप तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, सगळ्याचेर देवान येता. आज मस्त जाणां सांगतात म्हज्या घरा समाधान ना, म्हजी भुरगीं आयकनात, म्हाका ती पिडा आसा, म्हाका ही पिडा आसा. 50 आमी म्हातारीं जाता. कारण एका तरेचे पयलो उपदेश मोडिल्ल्यांक समेत मस्त जाणांक ही प्रॉब्लेम समस्या आसात. तूं आजच पयलो उपदेश पाळूंक शीक. हे मुर्तीकांड भायर उडय आनी देवाचे रास सोद. जेजू क्रिस्ता सोद. आनी त्या जेजू क्रिस्ता मात्र तुका खरी वाट दाखोवन जाता आनी तुजें जिवीत बदलून जाता. आनी तुज्या जिवितांत आयिल्ले कसले कश्ट, नश्ट, पिडा, शिडा सगळी ताच्यान काडून जाता. कित्याक तुमी कश्ट जाल्ल्यान वचून वयतना मैसरशी येयात. हांव तुमकां विशय दिता. हांव तुमकां विशय दिता. विशय दिवन सुद्दां ताणें एकल्यान मात्र. दावीद राय सांगता सरेस्पर म्हजो गवळी म्हाका कांय उणें ना. तो गवळी तसो जेजू क्रिस्त. म्हाका कांय उणें ना. शांत वातावरण उदकाचेर जरी लागीं 5 सोरो मेळटा थंयसर तो म्हाका विशय दिता. तो म्हाका विशय दिता. तर तुका बरो विशय जाय, बरें जिवीत जाय, जेजू क्रिस्त एकल्याक धर. दुसरे 1000 सोरूंक वचनाका. कित्याक बापान संवसाराचो मोग केलो, ताजे एकल्या पुता दिला. तर तो पुता दिल्लोचो उद्देश कितें? तुका आनी म्हाका बरें करूंक, तुका आनी म्हाका त्या पातकांतल्या पोंडांतले वयर काडूंक, तुका आनी म्हाका देवाच्या सुंदर ह्या रचनाचो उपयोग करून ताचे सांगता आमी एन्जॉय करूंक, खुशी संतोशान आनंद जिवंक त्या देवान ताच्या पुता धाडलो. आनी आमकां सर तरेच्या शिरापातान, नश्टांतन, कश्टांतन आमकां बचाव करून ताणें धाडलो. आनी आमकां व्हडलें ताणें काम आमकां केलां. आमकां बापाची वळख ताणें करून दिल्या. आमकां रिलेशनशीप म्हळ्यार रिलेशनशीप म्हळ्यार देवाची वळख. आनी आमचो बाप कोण गी म्हूण ताणें आमकां शो करून दिला. तर त्या जेजूक सोडून, तो येदो व्हडलो जेजू सोडून आमी मध्यस्थात हें जाय म्हूण भोंवता जाल्यार आमी निजागी कुठे हांगा बायबल सांगता, काय सांगता, ह्या तांच्या पिशेपणा लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदण्या दिन देवान तांकां सोडल्यान. अशें एकामेका मान होगडावंक कारण जातात तसल्यो करण्यो ती आदारूंक पावली. आज आमी पळयता आमी कोणाक दुरसोवचें कारण ना. कित्याक मनशांचे दोळे कुड्डे जाताना, मनशांक होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याचे सकत नातल्या वेळार आमी वायटान सांपडटा, खोटेपणां सांपडटा. एकच उदाहरण पळय तुमच्या मुखार दवरता. सांजवाच्या वंदनांत अध्याय 4 समर्येची स्त्री जेजू केदाळ वळखता की त्या दाळा तिका तिचे खोटेपण उडा आसायलें. तिचे खोटेपण उडा आसायलें. कितें म्हणटा जेजू? ती कितें म्हणटा? सम्या म्हाका हें उदक पिवंक दी. ताका जेजू म्हणटा तुज्या घोवा कापड हाड. म्हाका घोव ना. तूं सारकें सांगताय बाये, तुका येदोळ 5 जाण घोव जाले. हांगासर हांव हें सांगचें न्ही की सगळीं तशें करतात म्हणून न्ही. पूण आमी तें न्हय जाल्यार दुसऱ्या संगतीन सांपडटा, दुसऱ्या खोटेपणां सांपडटा. कित्याक देवाचो उपदेश म्हटल्यार आमी एका न्हय जाल्यार एका खोटेपणां सांपडून आसता. एक मद्यपान आमचे तावन वचना. सोरो आमकां हर एकल्यान सोरो जायचे. आमच्या ल्हानतान व्हडा म्हणून अधिकारी पर्यंत सोरो जायचे. वयल्यान ते वाद करतरी सोरो पियेल्यार कांय व्हड न्ही म्हणून. ते देवान दिल्लें एक एन्जॉय करची वस्त म्हणून. एन्जॉय करूं चेड वान दिलें ताच्या फाटल्यान कितें वचनाय. वेतले वचून आसात. कितें कितें वायट खोटेपण आसा तें देवान दिल्लें गे ना. देवान आमकां बऱ्या जिविताक हाडलां, बरें करूंक शिकयलां. देखून ते देवान आमकां सोरो पिवंक दिल्लें न्ही. ताणें तें अशें करूंक गेलें म्हणून तर आमी शिकयता आमी कुड्डे, आमी लोकांक कुड्डे करता. त्या खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता, देवाचें उतर सांगता कुड्ड्या वाड दाखोव सकना. दोगी वचून पांडांत पडटात. दोगी वचून पांडांत पडटात. देखून आमच्या मुखल्यान गेल्ले कुड्डे जाल्यार आमी तातूंत पडटा. देखून आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलां, पुर्वजांनी आमकां हें सांगलां म्हणून पुर्वजांचें तुमी अनुसरण आमी करून वता वय जाल्यार पुर्वजांक जावंक पुरो त्या वेळार शिकप नासलें. पूण आतां तुका बरें कर बायबल वाचूंक कळटा. बायबलाच्या उतरां तूं जाणा जा आनी बायबलांत बरयल्ले अर्थ तूं जाणा जा. पुर्वजांक कळीत नासलें तांची पातकां बगसतलीं. पूण तुका कळीत आसा तुजी पातकां बगसूंची कोणें? पातकां बगसून एकलोच जेजू क्रिस्त. ताचे शिवाय दुसरो कोणूच ना. हांवें आतां वाचलें. कितें वाचलें?
तांच्या ह्या पिशेपणा लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदोवण्या आदीन देवान तांकां सोण सोडल्यान अशें एकामेकाक मान होगडांक कारण जाता तसले ती करणी आदारून पावली. आज पळया सोदोम आनी गोमारा काय आसा, सोदोमेची गरज ना, सोदोमेची गरज ना. सोदोम आनी गोमारा आमकां तेणे पळोवंक मेळटा, आमच्याच लोकां थंय कोणा दुरसोंची संगत नाही. कित्याक म्हळ्यार देवाची महिमा परगट जायन इतले बरी देवाच्या सताक तांणी आनी तिनी तांकां दांपोवन घालां आनी सत आशिल्लें दांपले कुडले आनी वायट शिवाय सोदोम आनी गोमारा शिवाय दुसरें कांयच ना. देखून मोगाचे न्हू आमी उपादेश आमी मोडला जाल्यार त्या उपादेशाक मोडिल्ले उपादेश आमी परतून आमी घडसून म्हळ्यार आमी परतून नवें जीण जियेया. आमी ते मुर्ती बिर्ती तें सगळें आसा तें सोडून सोडया. जेजू क्रिस्त एकच वाट, ती वाट सोडून आमी दुसऱ्या वाटे वेचे नाका. आमच्या घरांनी उजवाड जाय, जेजू सांगता हांव जावन आसा उजवाड. आनी तुज्या पवित्रतान तांकां राख आनी सांबाळ आनी तांच्या जिविताचेर आदार आनी आसरो जावन राव आनी तांचेर आशिर्वाद घाल. तांच्या भुरग्यां जावन तांच्या जिविता कामाचेर जावन सगळ्याचेर तांच्या भलायकेचेर तुजे आशिर्वाद पडून दी. आमेन.